वालंकांनी सायबिणी तुगे आमची राणी आयकोन तुगे गे माये तुझ्याच भुरग्याची मागणी आयकोन तुगे गे माये तुझ्याच भुरग्याची मागणी आमी मागता ओ माये आमचे हात जोडून बेसांव आमचेर घाल तुझे हात उगडून आमी मागता ओ माये आमचे हात जोडून बेसांव आमचेर घाल तुझे हात उगडून. लुकाचे शुभ वर्तमान. जेजू नाजारेताक आयलो, थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सोये प्रमाणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इसायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तकाचो कवलो उसळनासतना अशें बरयलोलें आसा ती सुवात ताका मेळ्ळी. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला, गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलोल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराच्या उपकाराचे वरस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तकाचो कवलो रेवडून आनी तो सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलेल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचेर लायिल्ले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, हें शास्त्र लेगीत आयज तुमच्या कानार पडटाच पालोन आयलें. आनी सगळीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं ती माणकुलीं उतरां आयकून अजाप जातालीं. पूण मागीर ती म्हणूंक लागलीं, जुजेचो पूत न्हय रे हो. आनी ताणें तांकां जाप दिली, वय जा, तुकाच तूं बरो कर. ही म्हणणी दुबावीन तुमी म्हाका लायतल्यात आनी म्हणटल्यात, कापारनाम तुवें जायतें केलां म्हूण आमी आयकलां आनी हांगाय तुज्या खाशा गांव गोरा कर. हे फुडें ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या खाशा गांवांत मान मेळ्ळोसो ना. आनीक एक सोत तुमकां सांगता, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने देवान स्वर्ग धांपून दवरलेलो आनी आख्ख्या गांवांत व्हड भूक पडलोली तेन्ना इस्रायेलांत जायत्यो विधवा आसल्यो. पूण सिदोन मुल्कांतल्या सारेप्ता नगरांतले विधवेक काडून तांतले एकलेन सोरशी देवान एलिजाक धाडलो ना. तशेंच एलिजेव प्रवाद्याच्या काळार जायतीं खोडकारां आसलीं, पूण सिरियेच्या नामानांक काडून तांतल्या एकल्याकूय देवान नितोल केलो ना. आनी हें आयकून देवस्थानांत आसली तितली एकदम रागार जाली आनी उठून तांणी ताका नगरा भायर घालो. तांचे नगर बांदलोले आसा ते दोंगराच्या माथ्यार थावन ताका सकला शेवटून उडोवंक थंय पर्यंत ती ताका घेवन गेली. पूण सारको तांच्या मदल्यान चोडून तो आपले वाटेन गेलो. देवाचें उतर हें.